Goa Pradesh Congress Committee paid rich tribute to the first Prime Minister of India, Jawaharlal Nehru, at a function held at Congress House in Panjim. GPCC President Amit Patkar, while paying rich tribute to Jawaharlal Nehru, said that Pandit Nehru gave Goans 10-year time frame to decide what they want after Goa's liberation. Aldona MLA Carlos Ferreira said that Nehru laid a roadmap for the modern India. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. Não abuelo. Carlos. Look at that. पहिले सुवातेर सुमेश गोंयकारांक दिवाळेच्यो हार्दिक शुभेच्छा. आज 14 नोव्हेंबर या इंडिपेंडेंट देशाचे पहिले प्रधानमंत्री, काँग्रेस पक्षाचे आदले अध्यक्ष हांची जयंती मनोवपाक आज आमी हांगा सगळे काँग्रेस पक्षाचे आमदार कार्लोस फरेरा, आमचे आदले उपसभापती, आमचे पक्षाचे वरिष्ठ नेते, व्हायस प्रेसिडेंट, जनरल सेक्रेटरीज, फ्रंटल चीफ्स, यूथ काँग्रेस, सेवा दल, आज सगळे हांगा हाजीर जाल्यात तांकां याद करपाक. आमचे बाकीचे उलोवप्यांनी पंडित जवाहरलाल नेहरू हांच्या कार्यकाळीन तांणी देशाचे योगदान कितें हाचेर उजवाड घातिल्लो आसा. म्हाका एकूच उल्लेख करपाक जाय, जाका आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया जाका आमी म्हणटात, आनी खरेंच पंडित जवाहरलाल नेहरून जी बुनियाद घातली आणि ज्या बुनियादीचेर आज आमचो देश, स्वतंत्र देश जो आज एक गंभीरपणे जो उबो आसा, तो खंय तरी गेल्ल्या 11 वर्सां जे भ्रष्ट जुमला पार्टीचे सरकार जे आयला, ते इन्स्टिट्यूशन्स लायक ज्युडिशरी, एडमिनिस्ट्रेशन हे खंय तरी आज धोक्यान आयिल्ले आसा. आणि हाचे कारण इतलेंच की जे विचार पंडित जवाहरलाल नेहरूचे आशिल्ले की हो देश एक सेक्युलर देश, या देशाक मुखार वचपाक लागून त्या वेळाचेर जेन्ना एक सुई सुद्धा मॅन्युफॅक्चरिंग या देशान जायनाशिल्ली, अशा वेळार पंडित जवाहरलाल नेहरून विंगड विंगड इन्स्टिट्यूशन्स, इंडस्ट्रियलायझेशन ह्यो सगळ्यो इन्स्टिट्यूशन्स त्या वेळाचेर उबारल्यो. आणि ताजी बुनियाद म्हाका दिसता इतली मजबूत आणि घट आशिल्ली की हे जे आयचे जे राजकारणी आसात, जे पंडितजीच्या नावाचे राजकारण करपाक सोदतात, ते म्हाका दिसता कठीण आसा. आज आयच्या दिसा म्हाका दिसता पंडित जवाहरलाल नेहरूची प्रेरणा हे प्रत्येक मनशान आज घेवपाक जाय. खास करून पंडितजीचे योगदान गोंया लागून जेन्ना गोंय लिबरेट जालें तेन्ना पंडितजीन गोंयकारांक कितें करपाक जाय हाका 10 वर्सां गोंयकाराच्या हातीन तो टायम फ्रेम दिलो. जेन्ना गोंय युनियन टेरिटरी जाली तेन्ना ताणें डिसायड केलें की गोंयकारांक डिसायड करूं न्ही की कितें जाय तें. ताच्या उपरांत ओपिनियन पोल जालो, सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. पूण महत्वाची गोष्ट म्हणटा ती पंडित जवाहरलाल नेहरून जे गोंयकाराचे विचार आसा ते आमच्या हातीन तेन्ना दिले. आज ज्या परिस्थितीन हो देश आमचो एक भयाचे वातावरण आणि खंय तरी हो देश आमचो धोक्यान आसा, म्हाका दिसता प्रत्येक नागरीक ह्या देशाचो आणि पंडित जवाहरलाल नेहरूची प्रेरणा घेवपाक जाय आणि आमचो देश कसो मुखार व्हरतलो, कशे भाईचारान आमी सगळे एकठांय रावतले, म्हाका दिसता हाचेर प्रत्येक मनशान विचार करपाची गरज आसा. देव बरें करूं.
Every day on 14th of November we stand in solidarity to remember and commemorate the birth of Pandit Jawaharlal Nehru, whom everyone has rightly described as the architect of modern India. There is one thing which we must know and must distinguish. He is one unique leader who was not only overwhelming in our country, but he was one man who was involved in India's freedom struggle, demanding India's independence, and the first Prime Minister of our nation who laid the foundations for the roadmap ahead for our nation, what it stands today. He had a vision. The vision was economic and educational. He believed in democracy, and he also believed in social empowerment and social justice. And this is what you would realize. His background, having studied, done his studies in Trinity College in London. He even he was called to be a barrister, which was one of the things which led him to be guided by the right path. Today, we need a leader who has an education. It is not merely when you have support of numbers, but the quality and the distinguishing factor is when you have an education, you have a vision. When you have a vision, you can lay a roadmap, and when you have a roadmap, you can bring in quality, infrastructure, development and progress for the nation. And I think these were the hallmarks of Pandit Jawaharlal Nehru. As fondly he is called Chacha Nehru, because he also loved the children very much, and he cared for the future of the children and the youth of our nation. Don't forget that when he took over as the Prime Minister, being the first Prime Minister of independent India, it's always a difficult task. But he led the country for 16 years as the Prime Minister and never left any stone unturned to make sure we had the best, whether it was from All India Institute of Medical Sciences to IIT or Indian Space Research Organization. Whatever it was, you name it, every foundation was laid by him and put forth in action. When the world sleeps, India will awake to life and freedom. ही ती सुरवातीची उतरां, ती फामाद स्पीच, India Tryst with Destiny, जे on the eve of independence, Pandit Jawaharlal Nehru ही उलयल्लो in parliament. जेन्ना स्वतंत्रता मेळ्ळी आनी तो प्रधानमंत्री जालो, तो टाइम असो आशिल्लो की एक सुई मॅन्युफॅक्चर जायनासली. आनी असले कंट्रीन फ्युचर कितें, जशें बाब अमरनाथान सांगलां, आयज ऑल्सो चिल्ड्रन्स डे, वॉट इज द फ्युचर ऑफ द चिल्ड्रन. हे म्हाका दिसता त्या टायमार पंडितीच्या एक तकलेन आयलें की कितें करपाचें. And he laid the foundation. An industrial revolution start केले. Bharat Heavy Electricals Limited, Bharat Electronics Limited, Indian Institute of Technology, All India Institute of Medical Sciences, Institute of Space and Research Organization, Baba Atomic Research Center. मतलब पळय तरेतरेचे industries and institutions start केले. बिकॉज तशें म्हणा भुरग्यांचो फ्युचर तर करपाक जाय जाल्यार एक फाउंडेशन घालपाक आशिल्लें, आनी तें फाउंडेशन घालें. जेन्ना आयज हे आसा ते लिडर विचारता 70 वर्सांनी कितें केलें, आमकां विचारनाका तुमी कितें विकता पळय तें ताणें करून दवरलेलें. That was the contribution, and that is why he is known today as the architect of modern India. हांव चड टायम घेना की आमचे खुबशे लिडर उलोवपाचे आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज ह्या दिसा सगळे आमी जमातीन आयले आनी तो वरिश्ठ नेता फर्स्ट प्रधानमंत्रीचो आमी याद करता म्हणून. आयज इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू रिमेंबर द आयडियल्स फॉर वीच पंडित जवाहरलाल नेहरू स्टूड. देव बरें. आयज आमी हांगा गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीच्या सभाघरांत हांगा एकठावले आसा एक खाशेलो दीस मनोवपाक. जो दीस
बालदीर म्हणून सुद्धा ह्या सबंद देशांत आनी देशा भायर सुद्धा कांय लोक हो देश व्हडा उमेदीन व्हडा खोशेन मनयतात. पंडीत जवाहरलाल नेहरू हांच्यांनी ह्या देशाची जी बुनियाद घातली त्या बुनियादीचेर आयज हो देश चलता. जी खंबीर भक्कम बुनियाद ह्या देशाची घालून दिल्ली आसा त्या बुनियादीचेरूच आयज आमच्या ह्या देशाचो फुडार घडटा. हो देश खंयच्या दिशेन वचपाक जाय, ह्या देशाक खंयच्या दिशेन उदरगत करपाक जाय हें सगळें थारावपी आमचे पयले पंतप्रधान सर्गेस्त पंडीत जवाहरलाल नेहरू हांच्यांनी ज्या तरेन दूरदृश्टीन चो वावर केलो, जी जी संस्था ह्या देशांत स्थापन करपाक जाय, ज्या ज्या संस्थाच्या वरवीं ह्या देशांतल्या लोकांक सेवा मेळपाक जाय, ते सगळी बांदावळ त्या वेळार एक बरे शिकलेले प्रधानमंत्री म्हण पंडीत नेरून आमकां ही बुनियाद आनी तो रस्तो दाखयला. आनी त्याच रस्त्यान ह्या देशांतले लोक, ह्या देशांतले फुडारी जायते फुडारी वयता आनी वचपाक जाय. पंडीत जवाहरलाल नेहरू हो काँग्रेस पार्टीचो जरी आमचो लिडर आसलो जाल्यार पंडीत नेहरू हे देशाचे पंतप्रधान. आनी देशाचे पयले पंतप्रधान जेन्ना आसता तेन्ना विरोधी पक्षान सुद्दां तो तेंचो मान, तो तेंचो सन्मान राखपाक जाय. आनी हो दीस सरकारी पावड्याचेर व्हडा उमेदीन व्हडा दबाज्यान मनोवंक जाय. पण आमी आयज पळयता की देश एके वाटेन आनी राजकारण दुसरे वाटेन. जेन्ना आमी देशाचो विचार करता त्या दिसा आनी त्या वेळार आमी आमची पार्टी, आमचे पॉलिटिक्स सायडीक दवरून ज्या मनशांनी ह्या देशाक स्वातंत्र्य दिलें, ज्या मनशांनी हो देश घडयलो, ज्या मनशांनी, ज्या महान व्यक्तिमत्वांनी ह्या देशाची बुनियाद घातली, तेचो आदर करप, तेचो सन्मान करप, तेचो दीस मनवप हें अत्यंत गरजेचें.